वेळार ही आमची मागणी आम्ही सरापर्यंत पावयली आणि त्यांनी ती मान्य केली आणि आज हो आम्ही पायाभरणी समारंभात उपस्थित आसात। आज या समारंभात आमचे मध्ये आसात गोंय राज्य विधानसभेचे सभापती आणि काणकोणचे आमदार डॉक्टर रमेश तवडकर सर, पैंगीण पंचायतीचे सरपंच सभापती सविता तवडकर, पंचायतीतले माझे सहकारी भाजपाची दक्षिण गोवा जिल्हा उपाध्यक्ष महेश नाईक आणि पंच सदस्य तसेच सतीश पैंगीणकर, शिल्पा प्रभुगावकर, माजी पंच विपिन प्रभुगावकर, विनय तुपकी, शिरीष पै खूप जण असतात। तसेच आमचे वाड्यावयले उदय प्रभुगावकर सर, विश्वास प्रभुगावकर आणि बाकी एक्स ZP डॉक्टर पुष्पा अय्या आणि उपस्थित असलेले सगळे वाडेकार तुमचे सगळ्यांचे हांव परत एक खेप स्वागत करता। आणि हे स्वागत करताना हांव बूथ अध्यक्षा संगीता तेजे कडेन मागता की त्यांनी सरांचे फुलां दिवन स्वागत करता। तशेंच सपनाय जे कडेन मागता की त्यांनी पंचायतीचे सरपंच सविता तवडकर यांचे स्वागत करता। तसेच पंच सदस्य जे आसात त्यांचे फुलां दिवन स्वागत करचें मागता सतीश पैंगीणकर, महेश नाईक आणि शिल्पा प्रभुगावकर। आज हांगा PWDचे कॉन्ट्रॅक्टर अभिजीत देसाय आमचे मदीं आसात। तसेच रोड्साची इंजिनियर पूजा आणि फळदेसाय हेय आमचे मदीं आसात। आणि हे काम ज्यांनी सातत्यान लावन धरले ते जेई उमेश तेजे हांव ह्या वेळार हें करता कारण तो पावलो ना। आणि दुसरी म्हणल्यार आमची सिद्धार्थ देसाय, ज्या वेळार काम आमी हें करतात प्रपोज तेन्ना कोणी तरी तो फॉलोअप करचो पडटा आणि सातत्यान सराचे OSD जे आसात सिद्धार्थ देसाय प्रत्येक वेळार तो म्हाका सांगतालो की हांगा पावल्या आणि इवन पयर सुद्दां जेन्ना फायनल जेन्ना ऑर्डर हेका मेळ्ळी कॉन्ट्रॅक्टराक तांणी रोखडेच म्हाका ती WhatsApp केली आणि तातूंतल्यानच हे काम आज जाता। हांव सर, सरपंच त्या बरोबर उमेश जेई आणि सिद्धू यांचेही खास अभिनंदन करता, आभार मानता। वेगवेगळी कामां ह्या वार्डांत सातत्यान चालू आसात। तशेंच सराचे प्रयत्नान गेले पावसा पयलीं ते चालू जाले आणि आता मे एंड म्हळ्यार ते सोंपतले अशें एक कोल्याबंदाचें काम सादारण 2.5 ते 3.25 कोटीचें काम WRDचे वतीन हांगा चालू आसा आणि ताजे फाटल्यान सरांची सहकार्य आसा। वेगवेगळी कामां आमी सातत्यान चालू आसा, PWDची आसा, WRDची आसा। नरेगा म्हणून जी स्कीम आसा त्या हेजी सकयल खुबशीं कामां करपाक जातात आणि हांवें म्हाज्या वार्डांतले भोवतेक जे पाथवे आसा, ल्हान ल्हान वाटे आसात त्यो वाटे ह्या नरेगाचे अंडर केल्ले आसात। आणि अशे तरेन ह्या वार्डाचो आणि बरोबर जे पंच मेंबर आसात मागीर महेश आसा, सतीश आसा, शिल्पा आसात, सगळेच जे आसा ते एक अशे तरेन काम करतात। सरपंचय आसात। आतांची जी नवीन कामाची ज्यो फायल जाल्यात तातूंत मॅक्झिमम जे कामां आसात ती आमोणे वार्डांत सरपंचाली येवपाची आसात। आमची खुबश्यो फायली तयार जाल्ले आसात। ह्या वेळार हांव सरा कडेन हें करता की GIAचो जर फंड आमकां अवेलेबल जालो सगळें जाल्यार फक्त फंड अवेलेबिलिटी जर मेळत जाल्यार आतां तो पावसाचो टायम पूर्ण पावस जायन फुडें आमच्यांनी ती कामां चालू करपाक जातात आनी म्हाका निश्चित खात्री आसा की सर ती कामां आमगेली चडीच व्हरतलो ह्यात म्हाका मातसोय येना। कार्यक्रमात उपस्थित आसा आमचे गोंय राज्याचे माननीय सभापती आणि काणकोणचे आमदार डॉक्टर रमेश तवडकर, आमचे डेप्युटी सरपंच आमचे वॉर्ड पंच मेंबर आसा सुनीलबाई पैंगीणकर, बाकीचे पंच मेंबर सतीशबाई, महेशबाब, शिल्पाबाई, विनय बाबा सर, आमचे एक्स ZP डॉक्टर अय्या सर, बाकीचे रामदास बाबा सर, एक्स सरपंच आणि बाकी सगळे तुम्ही जे सगळे जमिल्ले आहात तुम्ही सगळ्यांच्या परत एकदा म्हजे वतीन स्वागत करता। खूप कामां आयज आमकां सरा सांगून सयिस्कर ती बऱ्यापैकी जाता आणि मार्गाक लागता। तातूंत भितर हें व्हडलें काम अशें हांव म्हणून सामकें अत्यंत गरजेचें काम जे फॉलोअप करून म्हणजे खुद्द डेप्युटी सरपंच आणि आपल्या वार्डांतले म्हणटा ताणें तें खूब बऱ्यापैकी फॉलोअप करून तें काम करून घेतिल्लें आसा। हांव तांचें अभिनंदन करता ह्या वेळार ह्या निमतान। आणि बाकी सगळे कडेन सराचो जसो डेप्युटी सांगता सरांचो पालो आमकां आसा आणि आमची मोख अशी आसा की पैंगीण पंचायतीचे आमचे 5 वर्सां भितर वेगळे पद्दतीन उदरगत जावची जे अनुसार फाल्यां आमकां नांव घेवपाक मेळपाक जाय की पैंगीण पंचायत सर आमदार आसतना वक्ते आसतना आनी आमची टीम आसतना ह्या टिमीन सामकी निरपेक्षपणे सगळ्यांचे लोकांच्या सहकार्यान खूब बरी कामां केली अशें एक हिस्ट्री उरपाक जाय असो आमचो सगळ्यांचो प्रयत्न आसा। जो कोणी येता आपलें काम घेवन तांकां प्रायोरिटीन आमी तांचे डिटेल्स सगळे घेवन तें काम फुडें घालतात, फायली करतात आणि मागीर आमचे सराचे स्टाफ आमकां सपोर्ट करता। आतां सिद्धूचें नांव घेतलें तें सिद्धार्थ बाकीचे आसतले आमचे सराचे
ऑफिस स्टाफ आसा ते आमची सगळीं कामां फॉलोअप करपाक आमकां खूब बरो आदार दिता आनी म्हाका खूब बरें दिसता की सरान आमच्या पंचायती ह्या वेळार आमी सगळीं आसा म्हणून म्हाका दिसता चड लक्ष घालाचें म्हणना आनी त्या खातीर आमकां ही कामां करपाक खूब सोंपी जाता नाजाल्यार काणकोण पणजी वच आनी ते फॉलोअप कर आनी नाकी नवो येवपाची अशी परिस्थिती खरें आमच्या काणकोणकारांची आनी तातूंत भितर आमी हाडून मातशी पयस म्हणटकीर आमकां हो जो आदार मेळटा सरा लागून त्या खातीर आमचे सगळे गांवचे जे उदरगत जावपा जाय ताका आमकां खूब आदार मेळटा सरा कडेन मागता की जशी आतां मेरेनची कामां जाली की कामां वचपाक टायम लागतले तसो खूब कामां आमचे सगळ्यांत मेन आमगे फोटगेची टँक कंप्लीट जायत आयिल्लें आसा आतां अंडरग्रावंड केबलींग सगळें जाल्लें आसा लायटीचें पिरवाळचो रोड एक वेळ ह्या पावसान जालो नाल्यार इमिजिएट नेक्स्ट हेका आमचो जातलो काय तांचे टॅक्निकल कांय गजाली फॉरेस्टाच्यो सोंपना आमचो 100% प्रयत्न आमी जावन सुद्दां तांची ज्यो गजाली आसा तो एक क्वेरी काडीत रावता आनी तो विशय उरता सो हे एकदम एक मनीस सांगपी कोणूच मेळना आनी ताका मागीर टॅक्निकली गजाली खातीर आमकां प्रॉब्लेम जाता तसो तिरवाळच्या रस्त्या खातीर आमकां कंटिन्यू फाटीं लागिल्ले आसा इतर आमचे आतां कुंभेगाळ बाय आनी कुंभेगाळ रोड हातून आरडीए अंडर कुंभेगाळचो हॉल ताजेर आमचे ऑलमोस्ट फायनल स्टेजीर पाविल्ले आसा आमोण्या तशें संस्कृती भवनाची रिपेर जाले तशें इतर कामां चालू आसा सो अशें सगळे वार्डांनी काम चालू आसा महेश बाबालें काम सांगताले महेश बाबान अनेक कामां घातिल्लीं आसा आतां 5 जाले आसा आनी पयर रस्त्याचें उद्घाटन जाल्लें आसा सतीश बाबालें जाल्लें आसा हे सगळे कामां जातले लोकांच्या उदरगते खातीर सोयी खातीर आनी तातूंत सगळ्या लोकांनी सपोर्ट करपाक जाय तो करचो अशें म्हणटा कोणेच गरजे भायर कामां हाडची न्ही हाडिना सद्या कांय कडेन मातशें थोडेशें करता सो हे सगळीं कामां आमची जी टीम आहा त्या टिमीच्या वेळार जाता आनी आमकां आनंद हो घेवपाक मेळटा की आमी लोकांचे खातीर जे हांगा निवडून आयिल्ले आसा ती आमी लोकां खातीर कामां करता सो ह्या वेळार परत एकदां हांव सुनील भाईचें अभिनंदन करता हे कामा खातीर आनी डॉक्टर सरांचें अभिनंदन करता की आमकां हें काम ताणें बेगींतल्या बेगीन बरें आनी मेन कॉन्ट्रॅक्टराक एक म्हगे इतलेंच मागणी की ताणें तें काम बरें सिन्सियरली आनी बरें ऑनस्टली करचें जेणे करून आमकां फाल्यां कितलीं वर्सां गेले जाल्यार सुद्दां हें काम आमच्या टर्माक जालें आनी हो कॉन्ट्रॅक्टर आसलो अशें नांव कोणी घेवचें पयलीं सगळ्यांक देव बरें नमस्कार आज आम्ही पैंगीण पंचायतीच्या महालवाडा ह्या वार्डांक आसा आनी आजच्या जे प्रोटेक्शन वॉल आसा ताजे उद्घाटन म्हणजे ताजें काम सुरू करपाचो प्रारंभ करपाचो आसा त्या वेळाचेर आमचे कडेन उपस्थित आसात पैंगीणचे सरपंच सविता तवडकर तशेंच डेप्युटी सरपंच बाब सुनील बाब पैंगीण पंचायतीचे पंच महेश तशेंच आमचे सतीश बाब शिल्पाबाई तशेंच देवस्थान समितीचे आदले अध्यक्ष उदय सर तशेंच आमचे शेणवी सर बाकी सगळे प्रमुख कार्यकर्ते स्थानिक भावांनो भयणांनो वास्तविक आज आमी म्हणजे जी प्रोटेक्शन वॉल जी आसा सायड रोड म्हाका दिसता गेली कितल्याशेच वर्सांचो डिमांड म्हणजे हांव मंत्री आसतना तर कांय कडेन आमी घालून घेतल्यो सगळ्याच कडेन आमकां शक्य जाली ना आनी त्या वेळाचेर ट्रायबल वेलफेअर खात्यांतल्यान आमी कांय गजाली सुरवात केल्ल्यो त्यो जरी लेट जरी जालो पूण आज प्रत्यक्षांत ताजी पूर्तता हांगा कंप्लीट जाता आनी हे जवळ जवळ 4-5 ठिकाणी जे करता आसतना एक सादारणशे 63 लाखाचें काम हांगा प्रत्यक्ष हांगा मार्गे करतले त्यामुळे म्हाका दिसता एक गजाल की एकाच कडेन न्ही ते 4-5 ठिकाणी आसले कारणान जाता जे एक 4-5 फॅमिली किंवा त्यानंतर बाकीचे जे स्थानिक लोक आसा केन्ना तरी गाडयो म्हणजे रस्ते बऱ्याच कडेन खसता आनी ते रस्ते खचिल्ले जर योग्य टायमाचेर दुरुस्त जाले नासले जायत न्ही जाल्यार फुडें केन्ना तरी मोठें डिजास्टर जावंक शकता तें डिजास्टर जावचें न्ही ह्या दृश्टीकोनांतल्यान पैंगीण पंचायतीचे सगळे सदस्य म्हणजे सुनील बाब आनी बाकीचे ग्रामस्थ आसानी सतर्क आसा आनी त्यामुळे ह्यो गजाली आमचे कडेन तुमी दवरता आनी ते तितल्याच तीव्रतेन जे आसा आमी सरकार कडेन मांडून आमी हाडटा आनी एक बरी गजाल म्हाका दिसता ह्या वार्डाचे वाद विशय केल्लेच न्ही आमकां पैंगीण बाजार टू आमचे डॉक्टर अय्या म्हणजे तेजे घरा पर्यंत आसा न्ही म्हणजे पावसाक एक मोठें टेन्शन निर्माण जाता हाजे पयलींसून अशा प्रकारच्या 2009 जेन्ना मोठो जेन्ना हे आयले फ्लड आयलो त्या वेळाचेर आमकां सगळ्यांक याद जाता ते आमचे संदीप पैंगीणकर येतो म्हणजे त्यामुळे एक ॲक्टिव्ह असो कार्यकर्तो त्या अशा हातून व्हांवून गेलो आनी त्यामुळे ती तो त्या वेळाचे दीस मध्ये आमकां परत याद जाता आनी त्याच म्हणून
खूब वर्सांनी डिमांड आशिल्लो की तो रस्तो वयर वचचो किंवा तातूंतल्यान मदल्यान खंय तरी उदक वचपाचे खातीर ताका हें आसचें गॅप आसचें आनी त्या जेणे करून हें अशा प्रकारचें टेन्शन जें आसा न्ही तें केन्नाच जावचें न्ही आनी अशें दिसतालें आनी त्या खातीर की हांवें तो विशय तितल्याच नेटान लावन दवरलो आनी तो विशय आसा न्ही की ह्या वर्सा आतां तरी जालें ना टॅक्निकली टेंडर बी सगळें जातलें सादारणशें म्हाका दिसता सोमाराक टेंडर करतलें म्हणजे आत्तां मागीर कमी पिरियडा भितर तें काम एखादो कॉन्ट्रॅक्टर पडल्यार करतलो की ना करतलो तो विशय आसा पूण निश्चितपणे आसा न्ही फुडल्या वेळाचेर आमकां ताजेर रिलीफ मेळटलो सादारणशें 2-2.5 कोटी सादारणशें 5 कोटीचें काम जें आसा न्ही म्हणजे तेंय फुडल्या 1 वर्सा भितर तरी 100% पुराय जातलो आनी बरो म्हणजे बाजार तो असो एक बरें ब्युटिफिशन जावचें अशें दोनी सायडीन लोकांनी ताका सहकार केलें शेतकाऱ्यांनी सहकार केल्लें आसा त्यामुळे तें अशें वॉकिंग किंवा अशें जाणट्यांक किंवा तशें गजाली म्हणपा खातीर बसपा खातीर स्पेस आसची ती सगळ्यो गजाली पुराय जातल्यो कोल्यामान जो प्रत्यक्ष फुडले सादारणशें आमी म्हयने भितर तरी आमी सोंपतलो आतां हें जाता कसं वचून पळोवन येवया प्रत्यक्ष म्हाकाय खूब जाणां अशें घेवन पळोवपाक या अशें फाटल्या वेळी विशय आशिल्लो आनी त्यामुळे बरीचशीच कामां मार्गी लागता आनी त्यामुळे सगळ्यांत पयलीं म्हणजे बाबतींत हांव जो एक फील लक्षांत घेता म्हणजे एक गजाल म्हणजे क्लिननेस जो आसा तो तुमी हायलायट जरी केलो ना तुमी सगळ्यांनी पूण तो खूब चड बरो दिसता वचत न्ही सगळे कडेन सामकें म्हणजे प्रत्येक वॉर्ड आसा न्ही अशें खंयच म्हळ्यार थंय कोयर व्हडलो दिसना तोय थंय दिसना आनी त्या कोयर ज्या कडेन उडयता आसा न्ही थंय ढिगारी दिसना म्हणजे हांव केन्ना पळयता म्हणजे सहज तें काडून ते डिस्पोज करता त्यामुळे तुम्ही जर तो थोडोसो हायलायट केला आसता जर म्हणजे क्लीन आनी ब्युटिफूल पंचायत म्हण तुमकां आनीक वाचेर जें सगळें एग्जामिनेशन करनासतना कांय जाणांक एवॉर्ड मेळटा खंय कडेन दिसता पूण तुमचे हांगा म्हाका दिसता पयलीं म्हणजे खंयच दिसना अशें कांय पॅरामिटर आसा तुमी अशें नॅचरल स्वभाव म्हूण केले ते थोडेशे हायलायट केले आसता जर जायत जाल्यार तो हायलायट करपाची गरज इतल्या खातीर आसा की बरें काम आसा तें दुसऱ्यान कोणी एक्झाम्पल घेवपाक जाय आनी पैंगीण पंचायती बाबतींत डेव्हलपमेंटा बाबतींत आमी सगळ्यो गजाली करत आसा आनी त्यामुळे ह्या सगळ्या गजाली संदर्भांतले म्हणजे एज्युकेशन कल्चर ह्या सगळ्या विशयाचेर जर आमी जर थोडीशी लीड घेतली जायत वेगळ्या विशयांचेर म्हणजे एक एक्झाम्पल सेट जावपा येता म्हणजे वेगवेगळ्या विशयांचेर फक्त केवळ पंचायती त्या पुरतोच मर्यादीत नासतना की बाकीच्या विशयांत तुमी स्पर्श केला आनी त्या स्पर्श ते एक्झाम्पल सेट फुडली कोणी येतलो पळय आसा बॉडी बाकी येतली की तांकां एक्झाम्पल अशें तें चलोवपाक जाय म्हणजे आनी लोकांचेंय त्या बाबतींत एप्रिसिएशन मेळटा म्हणजे स्थानीक लोक आसा जज करता त्यामुळे तुमी काम करतात पूण तें अदीक मातशें तें थोडेशें हायलायट जातलें बाकीचें अशें जर केलें आसत जर जायत न्ही जाल्यार कशें बरें कामाचें नांव जर मेळ्ळें आसत जर जायत न्ही जाल्यार एप्रिसिएशन खूब बरें दिसता आतां तशें विनय बाबांनी बाकीचें हें काम करता म्हणून तांकां एप्रिसिएशन मेळत वता आनी ताजी नोंद जी आसा ते म्हणजे सरमुखादम आनी बाकी सगळें ते घेत आसता तशें आमी वैयक्तीक आसूं ती म्हणजे बाकीचे आसूं ती त्यामुळे म्हणजे तुमी जे विचार करता म्हणजे पंचायत म्हणून बाकी सगळे म्हणजे एखादो क्लब म्हणून सुद्दां विचार करता चंद्रिका बायक हांव सांगपा हांव सकाळचो विचार करतालो म्हणजे मे म्हयने पर्यंत आसा न्ही एक भरगच्चो असो पैंगीणचो ताच्या संस्थे अंतर्गत आसा न्ही एक कार्यक्रम पंचायतांनी तुमी अशें जर केलें आसत वेगळ्या विशयांचेर म्हणजे कोणें बरें काम केल्लें आसा तांकां सन्मान जातलो बाकी भोवमान जातलो बाकी सगळे अशे विशय एक सादारणचे पूर्ण पंचायतीक कवर करपा सारको कार्यक्रम जर जाला आसत जायत आनी ताजें एक एक्झाम्पल आमी दर वर्सा काम करपाक शकले जाल्यार खूब बरें जातलें त्यामुळे हांव इतलेंच सांगता तुमकां डेव्हलपमेंटा बाबतींत आनी बाकीचें तुमी जें कितें करपाक सोदता ताका म्हजे वतीन आसून पूर्ण सहकार्य दिलें वतलें आनी त्यामुळे एकय हें उरचें ना आज प्रत्यक्षान पळयलें जाल्यार न्ही फाल्यां परवां आमगे 2-3 दीस मेजर हॉटमिक्स सुरू जाता हॉटमिक्स सुरू जालें आसता जाल्यार ती आमी म्हणजे आमच्या काणकोण मतदारसंघात एक सुद्दां भागांक जर आसा खंय असो खड्डे आसा अशें एक सुद्दां दिसचें ना एक तो लोलयेंचो भितरलो रस्तो म्हणजे ताका टॅक्निकल अडचणी आसले कारणान उरतलो म्हणजे तो लिगोर बिगोर बी वचपाक तो एक रस्तो सोडलेलो जायत न्ही सगळ्या प्रकारचे रस्ते आसा न्ही पंचायतीतले एकय म्हणजे पैंगीण पंचायती अशें न्ही पूर्ण मतदारसंघाचे खंयच आमकां खड्डे दिसपाचे ना मागीर जे कांय अशें काम उरलें आसा ती गजाली आमकां फुडल्या 1 वर्स भितर कंप्लीट जातली मागीर फुडले 5 वर्सांक आमकां रस्त्या विशयाचेर काम करपाची आवश्यकता उरची ना त्यामुळे अशेच तरेच्यो मेजर गजाली दिसता त्यो सगळ्यांनी करच्यो रस्ता तुमी हाडचे आनी तुमच्या भागांचो असो न्ही डेव्हलपमेंट करून घेवच्यो त्यामुळे तुमी सगळे सहकार्य करता म्हणून तुमचे सगळ्यांचे परत एकदां म्हजे वतीन आज मोठ्या संख्येन तुमी सगळे आयले म्हणजे एक्सायटमेंट आसा आनी एक्सायटमेंट आसा थोडेशे श्रमदाम आसा एक्सायटमेंट आसा ह्या वाड्यार आमी चिरी नाशिल्ले ते आमी
ते श्रमदान सुद्दां आसा न्ही घर आसा न्ही तें ताबडतोब आमी करचें फुडले म्हयने भितर आमी ताका घर दिवपाचो प्रयत्न करुया एक आव्हान करता कारण तुमी ह्या वाड्याचे लोक चड सेन्सिटीव हांव एग्जांपल तुमची बऱ्याच कडेन दिता म्हणजे तत्परता चड आसा म्हणजे उदय सर आसतलो म्हणजे शेमी सर आसतलो बाकी सगळे जे आसा तुमी तत्परता दाखयता म्हणजे सामाजीक कामां आसा त्यामुळे पंचायत बॉडी आसा त्यामुळे सगळ्यांच्या आदाराचेर असो एक बरें एग्जांपल आमी सेट करायचं